भाग्यवान कुर्साचे कुरवे निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तूं वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करूनच जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताच्या माया अंकार मरे मरे फात ससनाचे चिडयाचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मरे फात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो दिसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो दिसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो दिसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवागला प्रार्थना सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांभाळ सले आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो दिसो आणि सदा सर्वदा आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां जण एकल्याक म्हणटा आयचो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी आराम करता आसतना आमी हाता घाल्ल्या सर कामाचे तो सर्गीचो बाप आशिर्वादीत करून दी. आयचो दीस आमचो नंदन जाल्लो जावं दी. आयच्या दिसा आमच्या मुखल्यान आमचो देव येतालो की देवूड दोंगर आसूं दी या खंयचीच वस्त आसूं दी देव समातोल करतलो आनी आयच्या दिसा तो आमकां जण एकल्या आशिर्वादीत करतलो. उतार म्हणटा की आयच्या दिसा आमकां साम चॅप्टर 40 वर्स 17 किर्तनांत 20:17 आमकां म्हणटा की हांव दुबळो आनी दळदिरो तरी सर्वेस्पर करता म्हजो हुस्को. हांव दुबळो आनी दळदिरो तरी सर्वेस्पर करता म्हजो हुस्को. तूं म्हजो आदार आनी म्हजो सोडवणदार म्हज्या देवा कळाव करिनाका. उतार आपुरबायेचे ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां धैर्य दिवचे बळ दिवचे कृपेन भरचे आशिर्वादीत करचे देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा की हांव दुबळो आनी दळदिरो सर्वेस्पर करता म्हजो हुस्को. हर एक दिसा देव आमचो हुस्को करते आसा. कित्याक तूं खंय आसाय खंय वते आसाय हर एक दिसा ताची नदर तुजे लावन आसा. हर एक दिसा ताची दिश्ट तुचे ताणें कांचयल्ली आसा. मोगाचे न्हू हे सकाळीच्या वेळा एक घडी दोळे धांपया देवान केल्ल्या सर उपकाराक आमी अर्घ दिवया आनी आयचो दिसच तो आमचो तसो चलोवन व्हरतलो देव म्हणून ताका आमी अर्घ दिवया स्तुती करया आनी वाखणया. मोगाळ बापा तुका आमी अर्घ दिता कित्याक निरंतर दीस आनी रात म्हणल्यार बरी म्हज्या पात्याचो हुस्को तूं करनासाय. म्हज्या हर एक वाटेचेर तूं नदर लावन आसाय. बापा तूं विस्वासी तूं दयाळ आनी काकोदा तुजे विस्वासी मोगान सदांच म्हाका तूं बरो आसाय. बापा तुज्या हर एका कार्य खातीर हर एका दिसा हर एका मिनटा वेळा सेकुंडान तूं म्हाका आदाराक रावल्या खातीर काळजात हांव तुका अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता. मोगाचे न्हू आयचो दीस आमी खर्च करता आसतना देवाच्या उतराचेर पातयेवया. देवाच्या उतराक सकत आसा. देवाच्या उतराक पदवी आसा. ह्या दिसांनी जायते कंट्रेंत वचून आसा. इवन इंडियांत जायते सुवातेर वचून आसा. 3.5 वर्सां हांव रात आनी दीस हे चॅनलान आमी ओन्ली वर्ड ऑफ गॉड देवाच्या उतरा शिवाय खंयचेच ह्या सुवातें प्रोक्लेम करूं ना. आज म्हज्या मोगाचे न्हू कितले लोक देवाचे उतार परतून आयकून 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 परतून उत्साहान कितले भावार्थास घट जावन मात्र न्ही कितले पिडेंतावन कश्टांतावन अनवरांतावन सुटका जोडून घेतला. आज
तुम्हीच एक साक्षीदार जावन आसा. दिसान दीस आमच्या जिवितान आमी जेजूची साक्षीदार जायचे. पण एक घडये पळया, श्रद्धक मेशक अबेदनेगो पळया. डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 22, 23, 24 आमकां बोआपूर बायन त्या स्वतर म्हणटा की दाळले म्हाका एक पॅसेज भारी बरी लागची, भारी बरी लागची. कित्याक म्हळ्यार म्हाका एकदम टच जाल्या बरी. श्रद्धक मेश अबेदनेगो तेगाय जाणा तरणाटे, तेगाय जाणा तरणाटे सकाळी दनपरां सांजेर तांणी पातयल्ल्या देवाक सर्वेस्परा देव सदांच ती अर्घ दिताली आनी आराधन करताली. हर एक दिसा म्हणल्यार बरी सकाळी दनपरां सांजे सदांच सरपडून देवा आराधन करताली. एका दिसा तांचे जिवीत अकंत आयले, कश्ट आयले. हर एक भक्तिवंत मनुष्य जिवितांत कश्ट आसा. पाता करूं दी या पाता करिनाच कश्ट हर एका भाव भयणीच्या जिवितांत येते आसा, येवनच आसा. हांच्या जिवितांत असे कश्ट आयले की डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 1 म्हणटा की नेबुकदनेझरान भांगाराची एक मूर्ती करयली आनी ती 60 हात उंच आनी 7 हात रुंद आसली. तसल्या मुर्तेक या श्रद्धक मेशक अबेदनेगो मात्र न्हय, सगळ्या लोकांनी नमस्कार करून आराधन करचे आसले. तसल्या परिस्थितीन श्रद्धक मेशक अबेदनेगो एका निसा देवा मात्र आराधन करच्या त्या काय जाणा तरणाट्यांक ही एक वस्त, ही एक उतार तांकां जिरोवंक जावना. त्या वेळार म्हज्या मोगाचें न्हू, तांणी देवा शिवाय खंयच्याय मुर्तेक आराधन करिना निश्चय केल्या कारणा खातीर तांणी म्हणलें की आमी आमच्या पातयल्ल्या जिव्या देवाक आराधन करता शिवाय तुवें उबारलेल्या त्या मुर्तीक आमी आराधन करिना. म्हज्या मोगाचें न्हू, अशी एक शिक्षा आसली की कोण रायान उबारलेल्या मुर्तीक आराधन करिना ताका मरणाची शिक्षा म्हणल्यार जळच्या उज्यान उडोवन आनी त्या उज्यान लासचे एक त्या स्वते मांडावळ आसली. आनी कळ्ळें की रायाक श्रद्धक मेश अबेदनेगो हे तेगाय जाणा तरणाटे ह्या मुर्ती आराधन करिनात आनी तांच्या देवाक रचल्या सर्ग आनी संवसार रचल्या त्या देवा आराधन करता कळ्ळें. आनी तेन्ना ताणें सैनिकां धाडले, तांकां हाडले त्या सुवातेर आनी म्हज्या मोगाचें न्हू रायान उज्याच्या मुखार तांकां दवरले. आनी असल्या परिस्थितीत श्रद्धक मेश अबेदनेगो इतल्या भावार्थान ती घट आसली की सकाळी ती जिवंत देव आराधन करताली, दनपार जिवंत देव आराधन करताली, सांजे जिवंत देव आराधन करताली. म्हज्या मोगाचें न्हू तांच्या मदीं आसलो राय आनी जळसो उजो. तसल्या परिस्थितीन तांणी कितें करचें म्हूण कळोंक ना जाल्यार उजो पळयतना सासणी जिवीत असो उडा आसयलो. उजो पळयता आसतना ताणें आराधन केलें देवाचो तांकां उडा आसयलो आनी रायाच्या उतरां मान दिला. थोड्याच दिसा थोड्याच वर्सां ह्या संवसारांत ताणें जियेव घातलें. म्हज्या मोगाचें न्हू रायाच्या उतराक तांणी मान कान दिवना, रायाच्या उतराक ताणें बान दिवना. मात्र न्ही रसल्या देवाची ताणें भरोसो दवरलो. जेन्ना उज्यांत म्हज्या मोगाचें न्हू उजो इतलो जळटालो की तांच्या मोतीत एक उडा आसयलो. उजो रसलो देव वर्तो जावन आसा. आमी सकाळी दनपरां सांजे आराधन करचो आमचो देव जिवो आनी वर्तो जावन आसा. ताकाच ते रायाक म्हणटात की पळया डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स आमकां 16 म्हणटा की आपूर बेन राया कान दिवन आयकून घे, राया कान दिवन आयकून घे. आमकां रसलो देव वर्तो जावन आसा. उजो ह्या संवसार कितें आसा सगळे देवान रचले. तुका आनी म्हाका देवान रचला. तसल्या जिवंत देवाचेर पातय दिवन तसल्या देवाक हर एक दिसा आमी आराधन करता. राया आज ह्या उज्यांत आमच्या देवाक निवारूंक जाता जाल्यार तो देव आमकां निवारतलो. ना जाल्यार तुज्या उतराक आमी कान दिवचे ना. आमी लासून मरूंक आमी तयार आसा. त्या जाणा तरणाट्याचो भावार्थ पळय म्हज्या मोगाचें न्हू. रायाक सुद्दां कान दिवन आयकून घे, कान दिवन आयकून घे. मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत कितल्यो समस्या येतात, कितल्यो कश्ट येतात, कितले अनवर येता. जायते पटी त्या वस्तूक सांपडून आमी पातकाळ कडेन वेता गे. ह्या तेगा जाणा तरणाट्यांनी तांणी पातयल्ल्या देवाचेर भरोसो दवरलो. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचें न्हू आमी आराधन करच्या. आमी पातयल्ल्या देवाचेर आज भरोसो दवरूंक जाय. समस्या कश्ट सलवणी इराय हर एक दीस आमच्या जिवितांत आसा. ताच्या मदल्यांतल्यान म्हज्या मोगाचें न्हू श्रद्धक मेश अबेदनेगो त्या उज्याच्या मदल्यांतल्यान देवाक ताणें आराधन केल्या. देवाचेर पातयेन दवरून त्या देवाक ताणें पळयलो.
म्हज्या मोगाचें उसो इतलो व्हड आसलो गी जो कोण उकल व्हर तेका जाणा तरणाट्या उकल उच्चांत उडयता आसतना कोणें उकल व्हेल्ले ती व्यक्ती जळ्ळी जाल्यार उच्चांत उडयल्लो श्रद्धक मेशेक अबेदनेगो जळोवंक ना. परतून म्हणटा आयका, जो कोण उच्चांत उडोवंक मानेस्त दाटा घटमूट आसते माने आसतनी दोगा तेका जाणा माने आसतनी ह्या श्रद्धा मेशेक अबेदनेगो उकल व्हरून उच्चांत उडयता आसतना कोण उच्चांत उडयता आसले ते जळोन गेले. उडयल्ले व्यक्ती श्रद्धक मेशेक अबेदनेगो ते तेगाय जाणा जळोवंक ना. कित्याक ताणें जिवंत देवाचेर पातयेणी दवरली. मोगाचें आयच्या दिसा ह्या सोमाराच्या दिसा ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां रसल्या देवाचेर पातयेणी दवरया. आमकां रसलो देव व्हरतो आनी जिवो जावन आसा. आमी आराधन करचो देव व्हरतो जावन आसा. कितकाय पटी म्हज्या मोगाचें आमी आराधन करचें देवाचेर पातयेणी दवरना. कोणी सांगला तक्षण सांगल्या उतराचेर आमी पातयेणी दवरता. आज म्हज्या मोगाचें काळज जाता त्या देवाक आराधन करया. देवा हांव तुका आराधन करता, हांव तुका स्तुती करता, हांव तुका वाकणटा. कितें तुवें म्हाका रचलें, हे सगळें संवसारान कितें रचलें हे सगळें तुवें जावन आसा. ही रचना जाल्यार तूं आमचो रचनार जावन आसा. म्हज्या मोगाचें जळत्या उच्चांत तावन श्रद्धक मेशेक अबेदनेगो देवाची वर्ती सकत पळयली. तांची एक आंगाचे लवपणी लासूंक ना. तसलो आमचो देव. आज तेका जाणा तरणाट्याच्या बावार्ता बरी म्हजो आनी तुजो बावार्थ आसूंक जाय. जावं फुडें सकाळी तो मागणें आयकताय आनी देवाची तो वाचताय, दनपारां तो मागणें आयकताय, डिवायन मस्ती करते, सांजेरी आमोरी करते, तेच करते. तुज्या जिवितांत आयिल्ल्या कश्टाचेर पातया नाका. तुज्या जिवितांत आयिल्ल्या कश्टाचेर ध्यान दवर नाका. त्या कश्टांतल्यान तुजो देव तुका जैत लाभयतलो. आज कश्टांतल्यान जैत लाभोवच्या देवाचेर अखंड आनी तुजो पूर्ण भरवसो दवर. आज म्हज्या मोगाचें खंडीत जावन तो देव तुज्या हर एक समस्येच्या मध्ये उबे रावतलो. आज श्रद्धक मेशेक अबेदनेगो बरी आमचो बावार्थ घट करया. आज जांफरो तुका सलवणी आयला, तुका कोणें फसयला, लाखांनी करोडांनी फसयला, जीव काडच्या परिस्थितीर आसय, सगळो देदस्पर जावन आसय, पिडेन सांपडले, हॉस्पिटलान आसय, जांफरो हांतुळा वळवळटे आसय, सगळ्या दिसा तुज्या जिवितांत फेलियर सलवणी म्हूण एकच तुज्या मुखल्यान दिसता. जांफरो एकच तुवें आराधन करचें देवाचेर संपूर्ण पातयेणी दवर. आराधन करिनाका ह्या संवसाराच्यो वस्तू जांफरो रागाक बेबदेपणाक ह्या खंयचे वायट संवयक आराधन करिनाका. तुवें रचलो देव तो पवित्र आनी पवित्र आनी पवित्र त्या देवाचेर आज पूर्ण भरोसो दवर. तसो देव ह्या सगळ्या वायटांतावन विघ्नांतावन अनवरांतावन सगळ्या इराऱ्या बेजारतावन तो सुटका लागून परतून तुका वयर काडटालो. श्रद्धक मेशेक अबेदनेगो वयर काडलो देव तसो देव तुजो आज मोग करता, तुका त्या समस्येंतल्यान वयर काडता. आमेन. प्रत्येक तरान गायनांत देवाक आमी अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवासया हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकूया.
उजवाड म्हजो जाता सोमी म्हजो गवळी कांय ना उणें म्हाका तणे तणासले कडेन सोरो दिता म्हाका. Praise the Lord. I like to give a testimony about me. I am working in Dubai. I had some visa problem. All my colleagues' visa was getting renewed and my visa was not getting renewed. And luckily I thought of putting a petition to Brother Prakash. The moment I started writing the petition, a call came from the HR to come and sign the papers for the renewal, and now my visa work is in progress. I thank Brother Prakash and his team for the word of God, and I thank everyone who was praying online for everyone. Hallelujah, Jesus, Ave Maria. हांव बांगलोर तावन उलोवचें. सुम्या जेजून म्हज्या जिवितांत केल्या चड उपकाराक हांव अर्गां दिता आसतना ऑक्टोबर म्हयन्यांत म्हज्या बापूयचे हेल्थ इश्यू आसले. ताचे युरीन पास जायनासले. ते जाल्यार आमी डॉक्टरा लागीं गेल्ले. ते जाल्यार ताणें सांगलें का लेगीत लम्स का लेगीत जाला ताचे जावन ताका युरीन ब्लॉक जावन आसा ते काडिचे म्हणून. ते काडले आनी तांणी ते रिपोर्टाक धाडले. अशें तो 2 पावटी जाले. 2 पावटी रिपोर्टाक धाडले. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें खंयचे कारणाक की रिपोर्ट कसलेय सिम्टम्स आसून दी कसले ना जाल्यार पुरो म्हणून. तशेंच मगले बरीत 3 पावटी आमी हॉस्पिटलाक गेली. ते जाल्यार 2 पावटी तेणी क्लीन करून काडले आनी 3रे पावटी ताणें सांगलें की कसलेय सिम्टम्स ना कांय येना म्हणून. हे उपकार जेजून केल्ल्या खातीर अर्गां होगला महिमा जेजू. थँक यू जेजस. लव यू जेजस. लव यू जेजस. थँक यू. इसाया 60:1, जुआंव 8:12, इसाया 50:8, मलाकी 3:20, जुआंव 12:12 सांगाता म्हणया वेळार Isaiah chapter 60 verse 1. उठ पर सरीचा तुझो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुझेर परजळटा. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Isaiah chapter 58 verse 8. तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय वेगीच बरे जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली. मलाकी chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणान भलायकी आसतली. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. I wish to give testimony of my elder sister who had a minor stroke 1 month back. Now the reports are all come normal. So she wishes to thank Brother Prakash and his whole team for the word of God and the prayers. Thank you, Jesus. Praise the Lord. हांव कोडयाल तावन म्हज्या पुताक फाटल्या 7-8 म्हयन्या तावन मस्त खोंकली आशिल्ली. कितले वखद केल्यारय गूण जायनासली. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक पिटिशन घाल्लें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी ते रिपीट करनासल्या. आतां ताची खोंकली मस्त गूण जाल्या. देवाक जावं अर्गां आनी म्हज्या पुता खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. एक घडी आमचे दोळे धांपया आमच्या मुखाचेर. मागया जावं फुरो. आज तो कश्टान आसाय, हांतुरणार आसाय, हॉस्पिटलां आसाय, तुजो रिपोर्ट सारको ना, आतां गेलें काम आज फेल जाला. चलवालय तूं, चलवालय
सलवणीस तुझ्या दोळ्या मुखार येता, भिया नाका. आज सलवणेच्या वयर जैत वेलो तुझो आनी म्हजो सडवंदार व्हरतो आनी व्हरतो आनी व्हरतो जावन आसा. आयसाया 54:17 म्हणटा की तुझे विरुद्ध वापरलेली खंयचीच हत्यारां आज सफळ जावची ना. देवसरान खंयची कुतांतरां तुझ्या जिवितांत वापरला जावं आज जैते वन जेजू तुझ्या सांगात आसा. ती हत्यारां सफळ जायना. तूं आज जैते वन जातले तुझ्या सोम्या सडवंदाराच्या सांगाता. त्या खातीर त्या सोम्याच्या हातांत तुवें सगळे जिवी समर्पण दी. आज तो काकुदा, तो विस्वासी, तो मोगाळ, तो दयाळ जावं से बापा. तुका आमी अर्घ दिता आसतना आज आमी मागता आमचेले माग म्हणल्या आमच्या जण एकल्या भाव भयणाक आशिर्वादीत कर बापा. बापा तुजी भुरगीं आमी जावन आसा, आमी कश्टांत आसा, दुकान आसा, अस्कतकाय आसा, इरार आसा, सलवणेत आसा. बापा आमकां दुसरी वाट ना बापा. बापा आज तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता मरी फात आज आमी तुजेले मागता आसतना सगळ्या वायट तर आमकां निवार बापा. प्रत्येक डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28:12 आज प्रत्येक तरान भरपूर दिरव्यांनी भरलेले आकाशाचे दार तूं उक्ते करते बापा. आज मागता बापा, आज काकूत कर आम्हा सर्वांची पिडेस्तां बोला कितें सलवणेन आसल्या परतून जैतला पळय. आज दुबळीकायेन आसल्या तुज्या भुरग्यांची दोळ्यांत दुकां पुसून काड, दुबळीकाय तावन तांकां जैतला पळय. आज काकूत कर आम्हा सर्वांची कोणाचे कार्य आसा जावं खंयचे फंक्शन आसा आज निरासपणान ती आसा परतून तांच्या जिवितांत उजवाड जावन ये बापा. बापा आज मागता सगळ्या वायटांत आम्हा सर्वांक आमकां राखून व्हर, सांबाळून व्हर. आज संतोष, समाधान, शांती आमकां जण एकला फावो कर म्हणून तुज्या लागीं तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागता हांव. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या घोवाची टेस्टमनी दिवपाक सोदतां. म्हजो घोव सकाळचो उठलो आनी तो सडनली बरो ना जालो. ताचें तोंड वांकडें जालें. हांव भियेली आनी हांवें भयणीक ब्रादराक पेटिशन घाल म्हूण सांगलें. ब्रादरान आमकां रोखडेंच वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. मागीर आमी ताका हॉस्पिटलान व्हेलो आनी ताका ICU घातलो आनी दोतोरान ताका ब्रेन स्ट्रोक मारला म्हूण सांगलें आनी डायबिटीज प्रेशर सगळेंच हाय जालें म्हूण सांगलें. तो 4 दीस ICUन आनी 4 दीस वॉर्डान आसलो आनी आतां ताका घरा धाडला. आतां तो स्लोली रिकवर जाता आनी तो सारकोच बरो जाल्यार पुरो म्हूण आमी देवा लागीं मागता. इतलो बरो केल्ल्या खातीर देवाक कारगां आनी दिनवास दिता आनी उरलोलो बेगीनूच बरो जातलो म्हूण देवाचेर पातयेवन रावता. तशेंच ब्रादराक आनी ताचे टिमीक आमकां बेगीनूच वर्ड ऑफ गॉड धाडलेल्याक आनी तुमी आमच्या खातीर मागलेल्या पासत तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जिजस. लव यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव गोंयांसान उलयतां आनी हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक सोदतां. हांवें एका एजंटाक 1.5 लाख रुपया दिल्लो आनी पासपोर्ट करूंक आनी 3 म्हयन्यांनी पासपोर्ट करून दिता म्हूण एजंटान सांगलें. पण 1 वर्स 3 म्हयने जाले कांयच खबरूच ना आनी हांवें ताचे लागीं पयशे मागले पूण तो पयशेय दिवंक तयार नासलो. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज घातली आनी मागूंक सांगलें आनी ताजे लागीं देवाचें उतर मागलें. आनी तें उतर रिपीट करता म्हणल्यार 2 दिसांनी ताणें 1 लाख दिलो आनी रिपीट करीत रावलें आनी रोखडेंच आनीक 8 दिसांनी म्हळ्यार उरलोले 50,000 दिले. हे व्हडलें अजाप केल्ल्या म्हज्या दोनया देवाक हांव अर्घ आनी महिमा दितां आनी आमचे पासत मागल्या डिवायन मॅसी ग्रुपाच्या अख्ख्या टिमीक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव जोनिता उलयतां. हांवें म्हजी नातीक लागून पेटिशन घातलेलें. ताका खोंकली येताली आनी डॉक्टरीन ताका TB म्हणून सांगलेली आनी म्हाका ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी तें हांव सदांच रिपीट करीत हाडलें आनी
म्हजी नात आतां कळसून खोंकली तेची उणी जाल्या आनी तें बरें जालां आनी तेचे आयज पयले पेपर हांव 12वीक देवान तेचेर बेसांव घातलां म्हणून हांव जेजूक आर्गां दितां. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तेंचे एंटायर टिमाक थँक यू म्हणटा. देवान तुमकां भरपूर आशिर्वादान बरो म्हणून मागता. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, अडोर यू जिजस. आनी सदांच म्हज्या सांगाता जेजू आहा, म्हजे फॅमिली सांगाता जेजू आहा म्हणून हांव जेजूक आर्गां दितां. थँक यू. हांव गोंयांसान म्हजी टेस्टमनी दिवंक सोदतां. म्हज्या घरकाराक पँक्रायसीस तुंबर जाल्लो, तशेंच हॉड्ड्याक किल्लॉयड जाल्ले आनी ते दोनी टेस्ट केल्या उपरांत डॉक्टर म्हणपाक लागलो ताका दोनी कडेन कॅन्सर जाला म्हूण. आनी हो कॅन्सर जरी तर तेजें तें कॅमो दिवपाक पडटो म्हूण सांगिल्लें, 6 कॅमो. आनी कॅमोचेर तरी बरें जायना जाल्यार ऑपरेशन करूं पडटो म्हूण सांगलेलें. पयल्याक करूं पडटलें, मागीर पोटा तुंबर जाल तेका पँक्रायसाक करूं पडटो म्हूण सांगलेलें. आनी मागीर ब्रदर प्रकाशा मॅसेज गायली आनी माग म्हूण सांगिल्लें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी सदां वाचपा लायलें. आनी आपूण आपणागे टीम मागतली म्हूण भासायलें. देवान व्हडली मिलाग्र म्हज्या घरकारा जिवितान केली. ताका पूर्ण सुटका आनी पेकोणी दिली. 6 कॅमोचेर तो बरो जालो आनी ताका पेकोणी मेळ्ळी म्हूण हांव देवाक काळजांतान आर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तेजी टिमाक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी ही ग्वाही दिवपाक वेळ जालो म्हूण हांव देवा लागीं माफी मागतां.